Welcome back to Ingoa News. Panjim witnesses a vibrant Holi celebration beginning with traditional rituals at Mahalakshmi Temple. Devotees gathered in large number to offer prayers before heading to Azad Maidan, where the festival was marked with colors, music, and joyous festivities. The event brought together people from all walks of life, embracing the spirit of unity and celebration. शिगमोत्सव समितीच्या आपोणेचेर आयज हांव मुद्दमून पणजे आज शिगमोत्सवा वांटेकरी जावपाक आयलो. ह्या निमतान समेस्त गोंयकाराक हांव होळीच्यो उर्बे बरी परबे दिता आनी ही होळी सगळ्यांक बरी सुख समाधानाची शांतीची तशीच आरोग्यवर्धक आनी आर्थीक फाटबळ दिवपाची जावची अशें हांव श्री महालक्ष्मी चरणी प्रार्थना करता. पणजेच्या शिगमोत्सवाचे परंपरेचो पयलोच प्रदेश अध्यक्ष जाल्ले नंतर हांव भाग जाता. म्हाका खूब आनंद जाता. हांव सगळे तांचे समितीच्या वांगड्याचे सगळ्यांचे बाबा देपो, मंगलदास नायक, आमचो शांताराम नायक आनी बाकीचे सगळे हेर वांगडी सगळे जे आसा तांचे हांव हे परंपरेचे 37 वर्सां टिकून एक जतन केल्या प्रथेचे हांव तांचे कौतुक करता. ही आमची कला संस्कृती गोंयची आसा ती राखून दवरपाक जाय. ताका लागून हे सण ह्या सणान सगळ्या लोकांनी मोठ्या उमेदीन भायर सरचे, रंगपंचमी मनोवची आनी तसोच आमचो फुडें आतां एक आठवड्यान भर प्रोग्राम आसतलो तो 19 ते 24 तारखेक 5 दिसाचो कार्यक्रम. ताका सगळ्यांनी येवन थंय आमी एकठांय पळोवन ताजो म्हणजे रुची घेवची आनी सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जावचें ही हांव नम्र विनंती करतलो. Since 15 days, so I catch the opportunity to live Holi here in Goa because I'm also a colleague of yours. I'm making a radio documentary for Italian broadcasting. I come from Italy, and so I was amazed to see not color on my face. This is your fault, but colors around your faces. But now I'm a little bit more inside your festival, and I was amazed hearing this music, and I followed the drums, and I found this temple with जो आमी उत्सव 37 वर्सां मनयता आनी आमकां पणजेन सगळ्यांचो साथ बरो मेळटा. हे करपाचें कारण म्हणजे प्रत्येक जाण रस्त्यार वतात थंय लोकांक, बायलांक, भुरग्यांक सगळ्यांक कलर लावन झगडी करताले आनी खूब प्रॉब्लेम्स जाताले. ते आमचे थोडे कमिटीच्या लोकांनी डिसिजन घेतलें
की हो शिगमोत्सव आमी होळी जी आसा महालक्ष्मीक ओटी भरून तेच्या नंतर आझाद मैदानाचेर खेळुया म्हणून, आनी त्या खातीर तेन्नाच्यान हे जे आतां लोक आसा सगळे आझाद मैदानाचेर येता आनी हांगा होळी खेळटा. हाजें कारण मी कितें जाता, झगडी मारामारी हें कांय जायना आनी पणजेन इतली शांत आसा की शिगमो जो पणजे शिगमोत्सव समितीचे आयज बसून खंयच रिकॉर्ड वायट ना, जावं आमच्या हातूंत दुफळी ना. त्या खातीर आमी सगळे एक जावन पणजेकार आनी पणजे भायलेय बी येता. आयज आमकां आमचो पणजे दामबाब जो पार्टी प्रेजिडेंट BJPचो तोय आमकां आयज सामील जाल्लो, बाबा देपाळ आशिल्लो, सगळे आशिल्ले. आतां ते गेले, आमची आतां बाकीची कमिटी सगळी आसा. तुमकां सगळ्यांक हांव होळीची शुभेच्छा दिता. अगले जुम्मे को आज जुम्मा है तो आजा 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 हे जुम्मा जुम्मा दे दे जुम्मा जुम्मा दे दे जुम्मा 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 दे दे जुम्मा जुम्मा दे जुम्मा I love Govinda. I love Govinda. I love Govinda. Utpale rang ude, I love Govinda. Utpale rang ude, I love Govinda. I love Govinda. Utpale rang ude, I love Govinda. Utpale rang ude, I love Govinda. कान्हा तुझे गवळी सगळे आमचे वांगडी, कान्हा तुझे गवळी सगळे आमचे वांगडी. धैयाची मडकी नासता ऊंच ऊंच तागडी, धैयाची मडकी नासता ऊंच ऊंच तागडी. चल फोड मडकी रच अरे कारे घा, चल फोड मडकी रच अरे कारे घा. ऊट पळे रंग उडे आय लव गोविंदा, ऊट पळे रंग उडे आय लव गोविंदा. I love Govinda. पणजेकारांक होळयेच्यो शुभेच्छा आनी अशेंच फुडल्या वर्सा बरें वचचें सगळ्यांचें इतलेंच मागता. म्हणून सगळ्यांक वार्षिक प्रमाणे महालक्ष्मीचें दर्शन पयलीं घेवप आनी मागीर पणजेन सगळ्या बरोबर होळी खेळप हो एक वार्षिक कार्यक्रम जालो, तातूंतच सहभागी जावपाक जाय.